केरी पेडणे दोंगरार अकस्मात उजो लागिल्ल्यान काजू आनी आंब्याची गारफाल आसून काबार जाली. दोंगरार फायर ब्रिगेड पावना जाल्ल्यान लोकांनीच उजो पालयलो, मात ते आदी बरीच गारफाल आसून काबार जाली. सरकारान लुकसाण भरपाय दिवची म्हूण शेतकार मागतात. केरी पेडणे दोंगराचेर अचकीत उजो लागिल्ल्यान काजूची गारफाल आसून व्हडा प्रमाणात लुकसाण जालें. धुंवर येता असो तांकां दिसलो म्हणटकीर सगळे आमी शेतकार बंधू सगळे 100-200 लोक सगळे वर दोंगरा काजीनी धांवलो आनी ताळे घेवन धांवलो. ताळे घेवन सगळे कडेन रावन थोडी कांयचो बंदोबस्त थोडो तरी केलो, नाल्यार तेच्या फुडें थोडे फुडें जावन सगळे आनी तेच्या फुडें जातली आसली. शेतकारांच्या व्हडा प्रमाणात लुकसाण जाल्ल्यान सरकारान लुकसाण भरपाय दिवची अशी मागणी थळाव्या शेतकारांनी केल्या. कोणाकूच यश दिवना, कोणी उजो घातलो काय जालें कांयच कळना. इतके लाखो रुपयांचे लुकसाण जाल्ले हा. काजी म्हण गारपा म्हण स्वता गारपांक चोराय बरी मोठी येयल्ली ती सुद्दां पिड्ड्यार जाली. आता हेतूच ना आमकां सरकारान कांयतरी मोबदलो दिवचो. मुठ्ठे निकते लागलेले आसा तांकां आनी काजी जळट थोड्यो. आमकां थंय इतके पाणी हाडून आमकां थंय फायर ब्रिगेडे वयर चडोंक शकना आनी काय करूंक शकना. तेणी कांयतरी सरकारान आमकां तेजेर कांयतरी दिवचा. प्रुडंटा खातीर विलास आरोलकार. ऑस्ट्रेलियेंत एडलेडाचेर ICC क्रिकेट वर्ल्ड कपाच्या पयले मॅचीत पाकिस्तानाक 2.25 भितर गुट लावन भारताच्या टीम धोनीन पेजात सुरवात केली. इंडियेचो 300चो स्कोर पाकिस्तानाक पेलवलो ना. 47 ओव्हरी भितर पाकिस्तानाची सगळी टीम जिखपाक 75 रन उणे आसतना गडगडली. मिसबान मदीं टीम धोनीक मातशी खरज काडली, मात तोय निमणे मेरेन उरलो ना. सेंच्युरी ठोकपी विराट कोहली पयल्या मॅचीचो मॅन ऑफ द मॅच. फुडल्या आयतारा टीम इंडियाची मॅच साऊथ आफ्रिके कडेन. Glorious shot. Well, there isn't a fielder there though, and it wouldn't have mattered either. And strong, brilliant. That's what India wants. That'll be a boundary. Oh, it's a brilliant shot. I mean, it's the kind of shot the spinner's thrown his head. He'll hit the gap for 4. This is really going to hurt Pakistan here. There he goes, Afridi. That's the maximum. That's Shahid Afridi. That's good. Lovely shot. Just moved away. The end. Oh, it's good catch. That's it. Caught behind by MS Dhoni. The satellite wicket. Oh, strike 2. Oh, that's it. That's going to be out. And we saw some fantastic performances today. India eventually winning their biggest win actually against Pakistan. India had many things to look forward to. The batting of Virat Kohli, Shikhar Dhawan and Suresh Raina. इतल्याने खबराचित्र हांगाच सोंपता. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.